विजयाक ताका उलखावणी दीस शेवटाक अत्यंत एक लोकांक पावपी संवेदनशील आणि आत्मीयतेन लोकांच्या सुखदुखान भितर सामील जावपी एक राजकारणी समाजकारणी एक दोतोर सगळ्या स्तरांचेर एक क्रीडापटू एक शैक्षणिक स्तराचेर काम करपी एक व्यक्तिमत्व गोंयच्यान आयज कमी जालें. म्हाका दिसता एक केतन भाटीकर म्हजो आनी ताचो परिचय खूब काळा पासून आशिल्लो आनी प्रत्येक ज्या कार्यां भितर समाज कार्यां भितर म्हाका सदांच साथ दिवपी इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टान भितर म्हाका दिसता म्हत्वाचें जें स्पोर्ट्साचें काम आशिल्लें आमी ताका स्पोर्ट्स डायरेक्टर केल्लो आनी तातूंतल्यान एक येदे व्हडले आमच्या व्हीलचॅर क्रिकेट ब्लायंड क्रिकेट ह्या सगळ्या सर्तींनी ताणें आमकां स्वताच्या हिम्मतीचेर एक 5 पयशे घेनासतना संघटनेचे किंवा सरकाराचे 5 पयशे घेनासतना येदे व्हडले फेस्टिवल ताणें घडोवन हाडले आनी केन्नाच पयशांची मागणी केले ना अशें एक निस्वार्थी व्यक्तिमत्व ताचेर आरोप कितलेय जाले आसतले पूण आयज एक निस्वार्थी व्यक्तिमत्व एक समाजसेवक एक बरो राजकारणी बरी नीतिमत्ता आशिल्लो नीतिमूल्य आशिल्लो एक म्हजो मित्र आयज ह्या जगांतल्यान ना जाल्लो आसा. त्याच्या फॅमिलीच्या कुटुंबाच्या त्याच्या कार्यकर्त्यांच्या दुखान भितर आमी सामील. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.